सोवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी बागयोन जुजे वावराडी ही परब समोरमता. आमी जाणा कशे भाशेन बागयोन जुजेन आंकवार मारेक तशेंच जेजूक सांबाळ्ळी एक फामील एक कुटुंब कशी ती जियेता आसतना जे कितें कोश त्रास आयले ते ओगेपणी ताणें सोसून देवाचे आदारान आपले आख्खे जिवीत ताणें चलयलें. तशेंच आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपां आमकां उगडास कोत्ता की देव सदांच हाजीर आसा आनी तो खूंय हाजीर आसा आमचे भितर जण एकल्याचे भितर. पूण आमी हें हाजीरपण ओळखून घेवंक ना वो आमी ओळखूंक चुकल्या. आनी कित्याक लागोन आमचे अशक्त्या लागोन आमचे पातका लागोन. तर ह्या वेळार देवाची काकूट आनी भक्षणे आमचे पासत आमी मागोन घेवया. आमी सगळीं म्हणुया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच सांकवार मारे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, सोर वस्तूंचेर रचणारा, मनशाक वावर करचो नेम तुवें थारायलोय. बागयोंत जुजे आमचो आदर्श आनी शोराती कसो घेवंक तुवें आमकां फॉर्मायलाय तें काम करूंक आनी तूं बासायताय तें इनाम जोडूंक दोयेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देवचे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. देवान म्हणलें, आमच्या रुपणेचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंत्रोल्या वेल्या सुकण्यांचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगल्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीर सोरपोटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, प्रितूम बोरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंत्रोल्या वेल्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीर जियेतोल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात. देवान म्हणलें, पळयात, आख्खी पृथ्वी वयली बी आसती सर्व झाडां आनी बी आसलोले फलादिते सर्व रूख तुमच्या जेवणा पोसनाक हांव तुमकां दितां. आनी सगल्या रानवट जनावरांक, अंत्रोल्या वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपोटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस.
हे पोरी अंतराळ आनी पृथ्वी आनी ताचेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसा सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विसव घेतलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं, सासणां तावन सासणांक पर्यान तूं देव. आमचो जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुता दुवानो, चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोरून वेता, अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. आमचो जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागापुरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचे तुका चुरचुरे दिसूं. आमचो जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासोशें कोर. तुज्या चाकरा खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश पाकूं दी. आमचो जबाब, आमच्या हाताचो वावर सुफळ कोर सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव, आमचो भार आपुणूच उबारता. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या खाशा देसगांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो. लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विस्मितां करची पदवी आका खंयची? ओ थवायचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, शिमाम आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी तांच्यो भयणी सगळ्यो आमचेच मदें रावतात न्हय? तर ताका हें सगळें खंयचें आयलें? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पातालें. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशीं विस्मितां केली नात. सोम्यांचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपां जेन्ना आमी सांज झुजे वावराडी परब समरमता आसतना आमकां उगडास कोत्ता की देवाचें आसणें वो देवाचें हाजीरपण आमचे भितर जण एकल्याचे भितर आसा. कित्याक आमकां पयले वाचपान आमकां सांगलोलें आसा उत्पत्तीच्या पुस्तकान कशे भाशेन देवान जेन्ना मनशांक रोचलें तेणें आपणाचेंच रूप तांचे भितर घातलेलें आसा. तर आमकां जण एकल्याक देवान आपणे सारकें रोचलेलें आसा आनी जेन्ना आमकां ताचे सारकें रोचलेलें आसा तो आमकां उलो मारता दुसऱ्यांकूय तशेंच तेच नोदरेन आमी पळोवंक की तीवूय देवाचीं भुरगीं देवान तांकांय आपणे सारकें रोचलेलें आसा. आनी जेन्ना आमी ताका तशें पळयता तेन्ना आमी ओळखून घेता एकामेकाक की तांची गूण जे गुणांनी भरलेले आसा जे तालेंत तांकां दिलेले आसा तांकां आमी शाबासकी दिवंक पावता, तांकां आमी प्रोत्साहन दिता आनी बरें जिवीत जिवंक आदार दिता. जे परी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या खासा देश गांवांत परत वेता आनी थंय कितें जाता, थंय देवाचें आसणें आनी देवाचें हाजीरपण ओळखून घेवचे सुवातेर ते आपणाचे मनान कितें आसा पळय ते प्रमाणे जेजूक ते नेमता आनी म्हणटा हो थेवयाचो पूत, मारियाचो पूत आनी ही जावन आसा तेजी भाव भयणां अशी ती चिंतता. कित्याक ती आपणांतूच उरलेली आसली, पडय नासली. जेजून हो बरो वावर केलोलो आसा हो करीत आसा ताचे वरवीं तो लोकांक कशे भाशेन आपल्या देवा बापाशी ओळून व्हरता आनी ताचे लागून ताका असली उतरां ती म्हणटात. पूण जेजू कितें करता, जेजू आपलो बरो वावर करूंक थांबना, तो करीत वेता आनी जाता ते भाशेन तांचे जिवितान तो विस्मिता करता. तर आमकां जण एकल्याक आयची वाचपां कितें सांगता की आमी व्हडले व्हडले वस्तूंनी देवाक सोदपाची गरज ना. वय देव सगळ्याच वस्तूंनी आसात जे परी आयचे पयले वाचपान आमकां सांगलेलें आसा. पूण ल्हान ल्हान दिसा दिसपटे जिवितान आमी जियेता आसतना ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाचें हाजीरपण आसा तें ओळखून घेतल्यार आमी बरे भाशेन जिवंक वावुरतलीं. म्हटल्यार देवाचें हाजीरपण जेन्ना आमी पळयता आमी ते वस्तूंक तशेंच मनशांक बरो रेस्पेद मान दिवन मोगान लेखूंक आमी वावुरतलीं. तर हीच कृपा आमचे पासत आमी सांत आमी मागोवन घेवया. गीत घेवया C3 पानाचो अंक 29, C3 पेज 29. आमची सगळी गोपी जिंकना, आमची सगळी गोटी दुका, आमचे आवडे आमची काळजां हेच तुका पेटयता दोन्या. तुजे बेटीक धरी सगळे सावकानी उद्याचे घुडके तशें जावंक सोऱ्याचे देवे हेच कोतकोतीक आमचे आवडे. तुझे बेटी बरी सगळे सावकानी उद्याचे घुडके तशें जावंक सोऱ्याचे देवे हेच कोतकोतीक आमचे आवडे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोपद्या देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सवेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा, सर्व काकुतीचे जोरीन बागयोन झुजेचो उगडास काडून आमी तुजे सोदरे मुखार हाडटाव ते दानाचे दोयेन तुजी दीस घाल आनी आमी वोमताव ती दानां तुजे लागीं विनोतीन कोतोल्या राख म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा,
सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान झुज्याच्या दोबाजीक पोरबे समयार आमी तुजी स्तुती कोत्ता, तुका वाखाणटा, तुजी किर्ती परगोडटा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मातेचो पोती करून दवरलोय आनी ह्या विस्वासी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. हे पोरी पवित्र आत्म्याचे पोदवेदार सावलीन गोरबेस समोवलोली त्या तुज्या एकल्या जुनीत पुताक सांबाळच्याक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बापूय जावंक तुवें ताका विंचलोय. ताचे उद्देशी देवदूत तुजी महिमा वाखाणटा, बोलवून तुका नमस्कार कोत्ता, शोकत्यो कडकडटा. स्वर्ग आनी स्वर्गींच्यो पोदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफीम संतोशान सांगातान आराधन करता. तांचे बरोबर आमचेय ताळे मेळूंक खालतेकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaraco sorbe sorde, sorgani sausa, olea tucia, voibova, hosana, usorgi, sorbe spora cenavi, yetato, Subagi, Hosanna, Unsorgi. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोस मरून सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या सिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस केयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. त्याच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका दिनवासून ती आपले सिसांक दिली म्हणून तुमी समेस केयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोबारां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावात ताचो गूट संसाराच्या सोडूंडा तुझ्या गुरसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली, आमची काकलूत कर. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मोन्नाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतिल्ले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. तो अशें लेयो आमचे बागेवन बापा आनी फिलिप नेरी आनी सिम्या आमचे गोवली बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान उतरून गेल्ल्यात त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचो एक उगडास कर.
आनी तुजे काकुतीन अंत्रोल्लोल्यांक सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागतां. अशें भाग्योंत आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्योंत झुजे तिचो पोती, भाग्योंत दोन दुतां आनी चोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या सांता भोगतां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताच्या वरवीं आनी ताच्या संगता आनी ताचेताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोर मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. देवाचे उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया कोरया जिवितांत सवस्का आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ता चेण्याक बोरवाशान ओतरेकतले आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पोदी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेचे भावाचे दीस घाल, आमचे कशें पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटली, आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटली, आमची काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटली, आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक तोर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेवया. D17 पानांचां 50 आनी 6. D17 पेज 56. Boża Golia, Jezus łapi wolia, sorgi tatu niebo, zoru makalo, Jezus Boża Golia. Jesus łapi wolia, sorgi tatu niebo, zoru makalo. Pole hauti sheli, tuka सुखून गेली तुझे दायवर म्हाका भंय सोडून सोड नाका.
मोगाच्या बाबून जेजू आमच्या काळजान आयलोलो आसा आमी आमच्या आख्खे जिवीत ताच्या हातान भेटोया हे समोरपणाचे मागणे घेवन आमी बरोबर म्हणुया. घे दोनया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलाय. तुकाच तें हांव दिता कित्याक तें सगळें तुजे कुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. जावं उतरान जावं कोन्यांनी जें कितें तुमी कोत्तात तें सोम्याचे नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवाक आर्गां दियात. हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सुर्गींच्या स्वादीक जेवणान दादोशी जाल्ली आमी भाग्योन झुजेची देख घेवन तुज्यो प्रितीमोगाच्यो खुणा आमचे काळजान नियाळूंक आनी अशें निरंतर शांतीचें फळ भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण खालतेपणी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सव्या आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. सोद देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडोवकर. आमी भाग्योन सान फ्रांसीस शावेराचे मागणे बरोबर घेवया. सान फ्रांसीस शावेरा जेजूचे मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेखून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनवतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा मिसा बुदान वांटो घेतल्या खातीर. म्हज्या भयणीन आनी भावनो आयज आमचो भाव आपलो जल्माचो दीस समरमता आनी ताका देवान बरो दीस फावो केला. सान जुजे एक कामगार आसलेलो आनी ते भाशेन आमचो फादर जोवितो सदांच वावुरता. ही कृपा देवान ताका दिल्ली आसा आनी ताका आमी मागलेलें आसा देवान ताका घोटाय दिवच्याक आनी कृपेन बरोवन ताचो वावर फुडें व्हरच्याक. तर ह्या ताच्या बर्थडेच्या निमित्तान आमी साक्रिस्ती मुखार ताचे केक कातरून थोडें ताचे पासून हें करया हॅपी बर्थडे म्हणया आनी केक घेवन घरा या. तो सगळ्यांक आमंत्रण आसा सायडीन थंयसर मिस जातकूच आमी येवच्याक. देव बरें करूं. गीत घेवया. यू 22 पानाचो अंक 240 आनी 1. यू 22 पेज 241. Zuzeiragnia Poet familia Tordu samalamco Adardi urpeco Tordu samalamco Adardi urpeco Sanzuzeista Jezucia kazacia Tu amco mur patron Matura ci paso
patron, makuramचे patron. San Jose poti, निर्मोळे मारेच्या, तू आमचो मुळा